उगव्याचो ज्येष्ठ साहित्यिक अवधूत कुडतरकार हे सध्या हालाकीच्या परिस्थितीत जीण जगत आसात। गोमंतक टीव्हीन प्रसारित केल्ल्या वृत्ताची गंभीर दखल सरकारान घेतली। साहित्यिक अवधूत कुडतरकर हांकां सरकारा कडल्यान फावो ती मजत उपलब्ध करून दितलो अशी घोषणा कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडेन केली। उगवेचो ज्येष्ठ साहित्यिक अवधूत कुडतरकार फाटली कितलीशीच वर्सां सेगीत मराठी साहित्य निर्मिती करता। नामनेचे साहित्यिक पुरस्कारूय तांकां फावो जाल्यात। ह्याच साहित्यिकाचेर सध्या सामके वायट दीस आयल्यात। हालाकीचे परिस्थितीत तो आपली जीण जगता अशी बातमी कांय दीस आदी गोमंतक टीव्हीन प्रसारित केल्ली। तातूंत तांणी सरकाराकडेन आदाराची मागणी केल्ली। मजगती अवधूत कुडतरकर ह्या साहित्यिका विशयी गोमंतक टीव्हीन प्रसारित केल्ल्या वृत्ताची सरकारान गंभीर दखल घेतली। सरकारा कडल्यान फावो ती मजत उपलब्ध करून दितलो अशी घोषणा कला आनी सांस्कृतिक मंत्री गोविंद गावडे हांणी केली। फामाद साहित्यिक आणि पेडणे तालुक्यातल्या उगवे गावात रावपी अवधूत यशवंत कुडतरकर हांची आर्थिक स्थिती कमकुवत आसात। तांचे उर्वरित आयुष्य जीवन जगपा खातीर खूप अडचणी आसा। ह्या संदर्भात हालीच गोमंतक टीव्हीन हाचेर प्रकाश अर्थात उजवाड घातलो आणि ह्या उजवाडाची दखल घेऊन सरकारान जायत्या सामाजिक संघटनांनी ताका हात दिवपाचो पुढाकार घेतलेलो आसा। आपल्या जाणट्या बायले वांगडा दोघांची स्थिती गंभीर आसा। जगपा खातीर त्यांका बरीच कसरत करची आसता। घर मोडकळीस आयिल्ले आहा आणि ही ताची कैफियत जेन्ना गोमंतक टीव्हीन मुखार हाडली ताची दखल थेट आमचे गोयचे कला आणि संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे, मुखेल मंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी दखल घेऊन साहित्यिक अवधूत कुडतरकर हांका सगळ्या तरेची मदत करपाची घोषणा केली। केवळ घोषणा करून हो विचार थांबलो ना। कला आणि संस्कृती खात्याचे मंत्री माननीय गोविंद गावडे हांणी आपल्या कला संस्कृती खात्याच्या वांगड्यांक तांच्या घराकडे धाडले आणि कृतज्ञता निधी खातीर तांचो अर्ज भरून घेतलो आणि त्याका बेगोबेग मदत करपाची घोषणा केली।